मैडम असं सगळं घे पुरो पुरो. नमस्कार. आज आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो स्थापना दिवस. 1918 स्थापन जाल्ली आमची भारतीय जनता पार्टी. एक ल्हान झाड म्हणून लायिल्लें तें आज इतलें व्हडलें वृक्ष जाला जे देश विदेशान भारतीय जनता पार्टी इतली येदी व्हडली पार्टी खंयच ना. आमी म्हणटा भारतीय जनता पार्टी सगळ्यान व्हडली लोकशाही. आनी हाजो प्रवास जो पयलीं सुरू जाला तो जनसंघ आनी जनता पार्टी आनी नंतर भारतीय जनता पार्टी. आमचे पंडित दीनदयाल उपाध्याय, आमचे डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांणी सुरवात केल्ली जनसंघ, ताचे नंतर जनता पार्टी आनी ताचे नंतर आतां भारतीय जनता पार्टी. अटल बिहारी वाजपेयीजी असुनी, लालकृष्ण अडवाणीजी असुनी, की आता नरेंद्र मोदीजी, अमित शाहजी, JP नड्डाजी आणि इतले वर्सां इतले 11 अध्यक्ष, आता आज पर्यंत 11 अध्यक्ष आमकां पळोवपाक मेळ्ळे भारतीय जनता पार्टी. आणि जी 1-2 सीट सुरू जाल्ली पार्टी आज आमी पळयतात की देशाची सगळ्यान व्हडली पार्टी, सगळ्यान जास्त मेंबर्स खंयच्या पार्टीन आसा तर देश विदेशात ती आमची भारतीय जनता पार्टी. आनी हें एकच कारणां खातीर जालां कित्याक ज्या तरेन तांची शिस्त आसा, तांची राष्ट्रवाद आमी म्हणटात, ज्या तरेन ते तांची पळय विचारधारा आसा, तांची ती धोरण एक आसा आनी तांचो ध्येय आसा देशा खातीर. म्हणटात की देश सर्वप्रथम, नेशन फर्स्ट. जेन्ना ह्या दृश्टीन कोणी खंयचोय मनीस काम करता, खंयची पार्टी काम करता, ताका टायम लागना ह्या स्थरार पावपाक. आनी हे सुरू जालां की आमी ह्या 11 वर्सांच्या प्रवासान पळयता जेन्नाच्यान आमचे माननीय प्रधानमंत्री मोदीजी भारतीय जनता पार्टीचे लिडर जाले. आमी पळयता की ह्या 11 वर्सां ही पार्टी कशी केदी व्हडली जाल्या, कितली खंय पावल्या, देश विदेशात नांव कमयलां. आमच्या देशाचे एक वेगळेच रूप परदेसान लोकांक पळोवपाक मेळ्ळा. आनी हाजो श्रेय सगळे आमचे लिडरांक वता. आनी आमकां खूब अभिमान जाता की आमी हांगा सगळे जे हांगा आज उपस्थित आसा आनी आमचे सगळे पर्ये आनी बाळपोयचे आमचे लोक, 70चे लोक आज भारतीय जनता पार्टीचे मॅक्सिमम मेंबरशीप जी आमची भारतीय जनता पार्टी गोंय राज्यांत जर कोणें दिल्ली आसा ती आमच्या 70 तालुकान दिल्ली आसा. म्हणटकच आमकां खूब अभिमान जाता की आमी प्रत्येक नागरीक 70चो भारतीय जनता पार्टीचो मेंबर, भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता. आनी आमी सगळे कार्यकर्ता आमी म्हणटात की कार्यकर्ता एक पार्टीचो कणो आसता. आनी आमी सगळे जे भारतीय जनता पार्टीचो जो कणो आसा तांकां मजबूत करपाचें काम हें आमी कार्य करतात. आनी हें कार्य आमी सदैव करतले आमच्या देशा खातीर, आमचे माननीय प्रधानमंत्री खातीर, अमित शाहजी खातीर, नड्डाजी खातीर, BL संतोषजी खातीर. आनी आमचे जे राज्याचे जे आमचे नेते आसा, आमचे माननीय मुख्यमंत्री, आमचे प्रदेश अध्यक्ष आमचे दामू नायकजी, आमचे सदानंद तानावडेजी, आमचे युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायकजी, आमचे सगळे मिनिस्टर, आमचे 70चे मंत्री विश्वजीत राणे, तांचे कार्यान ही पार्टी आनी तांचे इतले 10 वर्साच्या कार्यान जी ताणें
कार्य केला भारतीय जनता पार्टी खातीर. त्या खातीर आज 70 भारतीय जनता पार्टी येदो व्हडलो मेंबरशीप आमी करपाक पावले. आनी जे आमचे माननीय प्रधानमंत्रीचे जे स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047 ते साकार करपाक आनी ते पूर्ण करपा खातीर आमी प्रत्येक कार्यकर्तो काम करतले. आनी जाता तितले बेगीन आमचे माननीय प्रधानमंत्रीचे स्वप्न साकार करपाक आमची भारत आतां जी आमी नंबर 5चेर अर्थवेवस्था आसा ती सुपर पावर करपाक आनी भारत आमचे विकसीत भारत करपाक आनी अंत्योदय तत्व पर्यंत जे तांची धोरण आसा ती संकल्पना आसा अंत्योदय ग्रामोदय सर्वोदय हे जी तांची संकल्पना आसा ती आमची संकल्पना आसा आनी ते प्रत्येक नागरिका कडेन हे पावोवपाचें कार्य आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमी करत आसा आनी सदैव करतले. तुमकां सगळ्यांक परत एकदां रामनवमीची खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें.